सेक्स स्कॅन्डला लागून व्हिडिओ एविडन्सा अरेस्ट केल्लो आसा. सो आवदा वेगास आयिल्ली, विजय सरदेसाय आयलो आनी तशेंच अमीत पाटकर आयिल्ले. सो तुमकां कितें सांगता तेंच्यांनी, डिमांड कितें आसा? तांचो डिमांड आसा की ताका आमी कमी सेक्शनां लायल्या म्हणून. पूण जशें जशें इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आसा पळय, जसो जसो आमकां एविडन्स एक मेळटा, त्या प्रमाणे आमी ती सेक्शन एड करता. सो आमचे कडेन आतां एविडन्स आयिल्लो आसा, त्या प्रमाणे आमी ताका पॉक्सो एक्ट आनी गोवा चिल्ड्रन एक्टाची जी स्ट्रिक्चर्स हें आसा, सेक्शन आसा, ती आमी एड करता. सर, काल कित्याक केलें नाशिल्लें तर? काल आमचे कडेन एविडन्स नाशिल्लो. मागीर रातचो लेट लायट आमकां आमचे कडेन एविडन्स आयलो, ताजे वयल्यान हें करतालो. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक, जे ज्यो कोण विक्टीम आसा तांकां अपील करपाक सोदता की ही ज्यो विक्टीम आसा पळय न्ही, तांकां आमची ज्यो मॅडम आवडा वेगस आसा तांचे कडेन तुमी आमचो जर तर तुमकां जर तर पुलिसाचेर भरवसो ना जाल्यार ते मॅडम आवडा वेगस आसा ताजे कडेन तुमी स्टेटमेंट रेकॉर्ड केलो जाल्यार आमकां मातशें बरें पडटलें, ते आमची केस स्ट्रॉंग जातली. आनीक हांव सगळ्यांक अपील करपाक सोदतां की हें तुमचें आयडेंटिटी खंयच रिवील जावपाची ना, कित्याक आमी तांकां पुलीस स्टेशनार सुद्दां हाडना. ती एक सिक्रेट जाग्यार वतली आनी आमची जे लेडी पुलीस ऑफिसर आसा इन सिवील ती तांचे हें करतले. म्हणजे तांकां ते पुलिसाचो ते सर्कमस्टन्सीस आसा पळय पुलीस स्टेशनाचे, ते तांकां पुलीस स्टेशनार आयल्या भशेन कळपाना तांकां. ते घरा जाल्यार घरा आमी येता, म्हणल्यार आवडा वेगस आनीक आमच्यो ज्यो पुलीस ऑफिसर आसा, lady police officer in civil, युनिफॉर्मान सुद्दां ना, ते येवन चुपचाप आमी हें करतले. आनी स्टेटमेंट फक्त आमकां जाय. आमकां तितलेंच जाल्यार आमची केस स्ट्रॉंग जातली आनी असलीं प्रकरणां जीं सोसायटीक जाता ताजेर आमकां आळा घालपाक आमकां मदत जातली. Thank you. कोर्टाक केन्ना? कोर्टाक आतां ताका रिमांडाक व्हरतले न्ही. Thank you sir.